खुबशे कडेन झेडपी वेगळो आसता, आमदार वेगळो आसता पक्षाचो. फॉर एग्जाम्पल, धाकू मडकयकारा कडेन उलयतना कळ्ळें की विरेश बोरकार आमदार आसा आनी ते झेडपी आसा. सो त्या टायमार एकठांय येता काय थंय बी पॉलिटिकल प्रॉब्लम्स जाता? नाही, काही जाग्यांचेर जाता, काही जाग्यांचेर जाता. बट ज्या तरेन आमी ह्या 5 वर्सांक पळयलां की जी कामां जिल्हा पंचायती मार्फत जाल्या, थंय मेंबरान आपल्याक ज्या आपापल्या वोटरांनी सांगलां ती ती कामां जाल्लीं आसा. आणि सरकारान ज्या तरेचो पाठिंबो जिल्हा पंचायतीक दिल्लो आसा, दोनूय जिल्हा पंचायतीक, त्या हितूंतल्यान खुबशीं कामां जावन पडल्या. आनी म्हाका दिसता की जिल्हा पंचायत सदस्य म्हणून ज्या तरेन आमी काम करतात, लोकांनी तें काम पळयल्लें आसा. आनी जरी क्लॅशीस सुद्दां जाले काही मतदारसंघांनी, ज्या जाग्यार आमचो आमदार नासता, म्हाका दिसता ते थोड्या टायमा खातीर जातात. आनी पण मागीर जाता. ज्या तरेन आमी, अंडरलायनिंग पॉयंट कितें की ज्या तरेन आमी कामां करता, it is in a very 100% legal way. तातूंत कोण खंयच हें करपाक Objection objection हाडपाक हाडपाक शकना. तुम्ही पळयतात जीएनएच.